दारगळे या गांवान हांगासर आमच्या आयज इनॉग्रेशन केल्लें आसा ह्या आमच्या ट्रान्सफॉर्मराचें आनी त्या इनॉग्रेशनाक आयज हांगा आमच्या वांगडा आसा अशें दारगळचे पंच तशेंच आमचे रोहिदास हरमलकर तशेंच आमचे सगळे इतर मान्यवर आयज खूब बरें दिसता कित्याक जे आयज सगळे कडेन वयतात हांगासर लायटी पेटत आहा कित्याक स्ट्रीट लायटूय खूब वर्सां जालीं कितलीं वर्सांच जालीं लोकांक स्ट्रीट लायटूय नासलेली तशें हांवें म्हाका दिसता ना म्हटल्यार स्ट्रीट लायट वयतात हांगासर आयज आमचे स्ट्रीट लायटी पेट्टात सगळ्या रोडांचेर तशेंच रोडांचेर बी खूब डिवेलप जाल्ले आसा आतां ट्रान्सफॉर्मरूय आयज ना म्हटल्यार 3 ट्रान्सफॉर्मराचें इनॉग्रेशन आसा तेंय बी पेडण्यां केल्लो आतां दारगळे आनी एकूय दारगळे आसा तशीच कामां आसतलीं जशें आयज आमकां मिनिस्टर तशेंच आमच्या CMय बी आमकां बरो पाठिंबा दिता असोच तेंचो पाठिंबा आमच्या वांगडा आसचो डिवेलपाक लागून आनी हांव डिवेलपाक लागून हांव खंयसरूच म्हाजें हें आसचें ना कॉम्प्रमायज आसचें ना जाता तितलें पेडण्यांक लागून हांव डिवेलप करपाक सदांच फुडें आसतलो. ह्या पयली सुरवात आमच्या धारगळीन जाल्ली आसा आनी त्या खातीर हांव प्रवीणाचें हांव स्वागत करता. आयज सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना ट्रान्सफॉर्मर ओपनिंग जाला तसो आमचो धारगळ्यान उजवड असो पडटलो 2025 आमी भरघोस नेक्स्ट इलेक्शन 2027 आमी प्रवीण बाबा भरघोस मतान निवडून हाडटा कित्याक आयज भारतीय जनता पार्टी गोंयान आहा आनी तशें सेंट्रलाकूय पूण आहा. आमकां आयज प्रमोद सावंतान आमकां इन्शुरन्स दिल्लो आहा की जरी जी कामां जातली ती प्रवीणाच्या हातूंत कामां जातली आनी तुमची भरभाट जातली ती प्रवीणा आमदारातूच जातली. हांव इतलें सांगूंक सोदतां. हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी फुडच्या वाटचालीक तांकां शुभेच्छा दिता आनी असोच आमचो धारगळ आनी पेडण्या तेणे डेव्हलपमेंटाच्या मार्गार वचचें. भारतीय जनता पक्षाचो तांकां पूर्णपणे पाठिंबो केंद्रा कडल्यान तशेंच गोंय राज्या कडल्यान आनी आमी कार्यकर्ते म्हणून सदैव तांच्या बरोबर आसतले अशीच तेणी डेव्हलपमेंटाची कामां हातीन घेवची आनी आमच्या धारगळ आनी पेडण्याचो उजेड आनीक बऱ्या तरेन फुडें व्हरचो. धारगळच्या गांवाड्यात जो ट्रान्सफॉर्मर आहा नर्सरी कडेन तेची नव्या वर्साची सुरवात आमच्या आमदाराची म्हणटात न्हय त्या आयच्या हेतूर ह्या वर्षान म्हणटात ती नवी कलाटणी जातली. काळोखातून उजेडा कडेन वचपाची जी आमची ताकद आहा ती ह्या ट्रान्सफॉर्मराच्या उद्घाटनाच्या प्रसंगातून फुडें जे काही प्रज्वलीत अशें वातावरण आमचें तयार जातलें तें तुमी बघीत रावपाचें आनी तुमच्या पत्रकार परिशदेन हें सांगपाचें की एक जोम एक ताकद सगळ्या संघटनांची जी आमची तेच्या फाटल्यान आसतली आनी फुडें आमी त्याच पद्दतीन वयतले हें तुमकां सांगान तेंचें उर्वरीत जे कार्य आहा तें यशोदायी ठरतलें इतकें खरें आसतलें.